सगळ्यांक तुमकां प्रेसवाल्यांक तुमकां वेलकम करता. आयची आमी जी प्रेस आपयल्या ही मुद्दम आयज कॉल आवट केली. काल आमी पंचायतीची जी प्रेस घेतल्या पंचायत मंडळान ती पळोवन आयची प्रेस घेवपाक काल एक असो हें जालो की म्हाजे शिक्षणाची लायकी वयर काडपाक लागले बसलेले ते. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, काल जेन्ना हे प्रेसाक जे बसलेले थंय तेणी हेंची शिक्षणाची कितली लायकी आसा पळय ती दाखोवन दिल्ली आसा. आनी हे जे स्कॅम हांवें एलिगेशन केल्लो हितून मास्टर मायंड कोण हे काल तेणी दाखोवन दिल्लें आसा. जे मनीस सरपंचाच्या सायडीन जे 2 बॉडीगार्ड बसलेले तांकां इतलोय भान नासलेलो तेन्ना तेंचें एज्युकेशन खंय गेल्लें की सरपंचा सायडीन डेप्युटी सरपंचान बसप आसता कायद्या प्रोटोकॉला प्रमाणे तेन्ना तुमचें खंय गेल्लें आनी ही जबाबदारी तुमी स्विकारली कित्याक हितून तुमी इनवॉल्व आसा. म्हणल्यार हे तुमी क्लियरली सिद्ध केल्लें आसा की ह्या स्कॅमा फाटल्यान हे 2 जे बॉडीगार्ड सायडी बसलेले हे मेन मास्टर मायंड म्हणून हेजे. आतां तुमकां दुसरी हांव सांगतां, सरपंच उलयली की म्हाजे कडेन कसलेच पेपर ना आनी डॉक्युमेंट नासतना हांवें तेंचेर एलिगेशन केलें. हांव तिका सांगपाक सोदतां जी हांवें एलिगेशन केल्या आनी जे फिगर तुमकां हांवें दिल्यात जे 4,70,000 ते तुमी हे रॉंग म्हणून प्रूव करून पयलीं दाखयात. प्रूव करून तुमी दाखयात जी ह्या फिगर सांगल्या ते रॉंग आसा म्हणून. दुसरी ती म्हणटा की लायब्ररी जी हांगा आसा ती दुसरी कडेन आसलेली तेणी 2 फोटो दाखयले. आयज हांवूय तुमकां 2 फोटो दाखयतां. हे 2 फोटो तुमी पळयात. ही जी पयलींची लायब्ररी जी आमी रेज केल्लो इश्यू आनी ही फोटो जो तेणी दाखयल्लो आनी तेणी ह्या दोनी हेजेर नांवां वाचलीं श्री गणेश सुविधा आश्रम आनी हेजेंय नांव श्री गणेश सुविधा आश्रम म्हणून. पूण एक त्यांची शिक्षणाची लायकी खंय आसलेली काय म्हणटा काय तांकां हें सकयल्लो जो एड्रेस आसा तो वाचपाक कळना. तुमी क्लियरली पळयात श्री गणेश सुविधा आश्रम कापशें गोवा हेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरी जे काल तेणी दाखयलां तेजेर क्लियरली तुमी पळयात मेन्शन केला श्री गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम बांदवाडा सावर्डे गोवा. आनी जो फंड जो रिलीज जाला तो गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम कापशा ह्या नांवाचेर. आतां तो म्हणटा हो वार्ड 1. हांव ताका सांगोंक सोदतां वार्ड 1 जालो म्हणून गांव 1 जायनात. आमच्या गांवांत 2 वाडे आसात एक बुतार. धडे माडेल मिराबाग जो आसा थंय मिराबाग आसा, फोळण्या आसा, अशे सगळे वार्डांनी 2-2, 3-3 वाड्याचो एक ब्लॉक जाल्लो आसा. हो जो लोकांक पळय ती दिशाभूल करता ही तेणें खंय तरी करची न्हू. ही फोटिंगपणां तुमची सगळी उगड जाल्ली आसा जी तुमी जे आमकां सांगतात. आनी आयज जे आमी एक स्ट्रॉंग एलिगेशन करतात जे तेणी जी दाखयल्लीं आमी सुविधा आश्रम हे पळय हांगा आसा म्हणून आमी खंयच सुविधा आश्रम विचारले ना. म्हाजो क्लियर एलिगेशन आसलेलें की म्हाका लायब्ररी दाखयात. जी लायब्ररी तुमी प्रपोज केला ती लायब्ररी दाखयात. ते तुमी जे म्हणटात लायब्ररी आमी चालू करपाचें आसलें तुमी जो फंड घेतला टू ऑपरेशन ऑफ लायब्ररी म्हणून क्लियर मेन्शन केल्लें आसा. पयलीं वाचात नाल्यार शिकात पयलीं स्कुलान वचून परत आनी मागीर बसात थंय. दुसऱ्याची शिक्षणाची लायकी वयर काडनाकात. तें क्लियरली मेन्शन केलां तुमी ऑपरेशन करपाक ही लायब्ररी हाडल्या. आनी आयज तुमीच पळयात म्हाका तुमी एक दाखयात हांगा ही पळय ही ती तेणी दाखयल्ली ही सुविधा आश्रम. तर खंय तुमकां लोकांनी सांगचें की हांगा तुमकां खंय लायब्ररी म्हणून बरयल्लें दिसता हें दाखोवचें. खंय लायब्ररी म्हणून आसा हें तुमी क्लियर करपाक जाय. तुमी हे लोकांक फोटिंगपणां सांगनाकात आनी हांव इल बेश्टी तुमचेर स्कॅम हें केल्या म्हणून हें घालनाकात. दुसरें जो मास्टर मायंड आसा आनी चड आपूण चड हुशार म्हणटा तो म्हणटा की आमी काँग्रेस कार्यकर्ते म्हणटा खंय ताका सांगपाक सोदता हांव काँग्रेकर लिडर म्हणना आमी काँग्रेस लिडरूच. आनी हांव गेल्ली 20 वर्सां जालीं हे पार्टेक आसा हें ताका क्लियर सांगपाक सोदतां. आनी ही आमची पार्टी वन ऑफ द ओल्डस्ट पार्टीचो हांव कार्यकर्तो जावन आसा आनी म्हाका अभिमान आसा हे पार्टीचो आसा म्हणून. दुसरें तो सांगता की मटेरियल खंय तेणें हाडलें आनी हांगा डंप केलें. डंप केलें म्हणल्यार कितें हेजो अर्थ कितें डंपाचो. तुमी डंप करपा हें सामान हाडलेलें 4,70,000चें म्हणल्यार ही गार्बेज जशी गार्बेज डंप करता तशी तुमी हांगा सामान डंप केल्लें म्हणटा. उलोवपाची उतराची पयलीं हें शीक आनी दुसऱ्याक शिक्षण शिकय. तो जो सांगता जो एक पंच आसा जो मिराबागाचो की हांव खंय म्हाजेर खंय ते हें घालतले
कितें डिफेमेशन केस घालतले. खंयच्या आदाराचेर तुमी डिफेमेशन केस घालतले? हांवें कोणाचें नांव घेवना आसलेलें. हांवें म्हणलेलें पंचायतीन फ्रॉड जाला तो तुमी क्लियर करपा जाय आसलेलो. तो कोणी सरपंचान केला, सेक्रेटरीन केला, पंचांनी केला, तुमच्या स्टाफांनी केला, काय ते गार्बेज कलेक्ट करता ते लेबरांनी केला, हें तुमी क्लियर करपा जाय आसलेलें. हांवें कोणाचें पर्सनल एलिगेशन करूं ना. काल तुमी थंय बसोन सगळ्यांनी म्हाजेर पर्सनल एलिगेशन केल्ली आसा. आतां ती तुमचे डिफेमेशन केस घालतलो ती सेपरेटूच, ती सोडा. पूण तुमकां तुमचे आन्सर दिता हांव. तुमी म्हणटा जे रेजुलेशन एक घेतलें खंय तेणी की हें जें सामान हाडलां तें आमी खंय तरी व्हरपाचें आमी पंचांनी आनी कितें बोवाळ जाल्यार परत हाडून दिवपाचें. हें खंयच्या कायद्यान तुमी रेजुलेशन घेतलें हेंय मातशें लोकांक क्लियर करात. दुसरें, तो एक म्हणटा की हांगसरलो जो पंच आसा तो खंय फ्रस्ट्रेट जालो, रडपा लागलो, जीव दिता म्हणपा लागलो. आरे तुगे त्या पंचाक खबर ना बाबा आपल्या वार्डान खंय लायब्ररी आसा जेन्ना कोण विचारता तेन्ना खबर नासलेलें तुका? ह्या पंच हो जो हांगसरलो गोकुळदास जो आसा तो सांगता संकेत भंडारीन जे सगळ्यांची माफी मागपा जाय म्हणून ताका सांगता हांव. हेका जेन्ना हांवें फोन केलो म्हाका 2 बूक जाय म्हणल्यार हो म्हणटा खंय लायब्ररी खंय रे म्हणल्यार ना म्हाका खबर ना लायब्ररी ना रे म्हणटा. आनी विचारल्यार हो सांगता आपणे ना ते सामान आमी घेतले आसा वांटून घेतले. ही हेजी उतरां म्हाका सांगलें फोनाचेर. ही हेजी उतरां आयज ह्या जे पंच आसा हेणी ह्या गांवच्या लोकांची माफी मागपा जाय. तुयी वचोन माफी मागपाची तेंची. कित्याक तुवें ह्या लोकांक फटयल्या जे लोक तुजे वांगडा 4 फाटीं तुका निवडून दिले म्हणटा पळय त्या लोकांचो तुवें विश्वासघात केल्लो आसा आयज लायब्ररी म्हणून नांवान. आनी ही जी तुवें आयज हांगा बांदार जी लायब्ररी हाडल्या ती तुजी बांदावळी लोकांक पयलीं खबर आसलें काय तेंय विचार. आनी ना जाल्यार तेंचीय चूक माग आयज. हेका सांगपाक सोदता हांव. तो जे सांगता वयल्यान तो आमचो मास्टर मायंड सांगता की हांव फंड खंय आजून उरलो. आरे तुमकां फंड उरलो कसो? तुमकां लिमिटेड टायम आसलेलो म्हणटा ते. तुमी केन्ना फॉर्म जाल्ले तुमचे 2022 जेन्ना तुमी फॉर्म जावन नवी कावन्सील जेन्ना पंचायतीन येयल्ले तेन्ना हो फंड ऑलरेडी ह्या एकावंटाचेर आसलेलो. जाल्यार तुमकां 2024 म्हणल्यार 2 वर्सां लागलीं हो फंड युटिलायज खंय करपाचो तो पळोवपाक. 2 वर्सां लागलीं तुमकां आनी तुमी सांगता आमी परचेज केलें हें केलें. आतां म्हण 2 वर्सां कितें करताले तुमी? खंय चोरूं भोंवताले? आनी ह्यो ज्यो तुमी म्हणटा आलमारी आमी व्हेल्ल्यो काल हाडून दिल्ल्यो ह्यो खंय व्हेल्ल्यो? घरा कडेन जे चोरलां ते भांगर भरून दवरपाक घर व्हेल्ल्यो? क्लियर एलिगेशन करता ह्यो तुमी घर व्हरोन तुमची भांगर भरून दवरले ह्या आलमारीक हे लोकांक सांगा आतां. आयज ही जी हे जे तेणी पर्सनल जे एलिगेशन केल्या म्हाजेर ही सगळ्यांक सांगपाक सोदता. तो जो पंच जो संजय नायक हो जो म्हाजेर एलिगेशन करता की तुमी कितें हे पिक्चरांक हांकां तर रोल दिवपा जाय. बरे डायलॉग बरे मारता ते शीशे के महल में जो रहते पत्थर नहीं फेका करते ताका हांव दाखोवपाक सोदता. हें म्हाजें घर नळ्याचें आनी हांव ह्या घरान रावतां. आनी हो जागा आसा हो म्हाज्या बापायच्या नांवार आसा आनी म्हाजी स्वताची प्रॉपर्टी. तो सांगता पळय हांव खंय रावता कितें रावता हें कळटा खबर आसा म्हणून तुज्यान कितें आसा पळय तुजे कडेन तें काड आनी पळय आमी शिश्याची घरां रावना. शिश्याची घरां आनी शिश्याचे जे फार्म हावज आहा पळय ते तुयी बांदल्या तेय बी गव्हर्मेंट लँडान. ते सगळे लोकांक खबर आसा कोणी कोणी गव्हर्मेंट लँड एक्वायर केल्या आनी कोणी कोणी बंगले बांदल्या पळय ग्लासाचे ते सगळे लोकांक खबर आसा. आनी हे खंयची कोणाकूच तार बांदल्या पळय तेय खबर आसा. सो तूं जी पर्सनल एलिगेशन करता पळय तुजी पळय फायल ताका सांगता हांव ही फायल हांव घेवन कित्याक येयलां ही तुजी फायल तुमची सगळ्यांची पंचायतीची फायल तुमी जी कितें कितें केलां पळय ही सगळी फायल ही पळय रेडी आहा म्हाजे कडेन. कळ्ळें न्हू? तुमकां जर एक्सपोज करपाक जाय न्हू सगळें जाल्यार सगळें एक्सपोज करता. तुमी जे पर्सनल जी एलिगेशन केल्या पळय म्हाजेर ती प्रूव करा. म्हाजें कितें इल्लिगल चलता तेंय बीन दाखयात. म्हाजो एकूच बिजनेस आहा फार्मासीचो लिगल आसा सगळी लायसन घेतलेली आसा. तुमी प्रूव करा हांव जी इल्लिगल करता म्हणून नाल्यार हांव तुमी कितें कितें इल्लिगल करता तें दाखयता. तिसरें जो आमचो एक अती हुशार ओवर स्मार्ट एक आमचो पंच आहा दड्या वयलो. कळ्ळें न्हू? तोय बीन चड हें जाता तो पुष्पा पिक्चराचो चड एक्टर जालो दिसता. तोय एक सामकी डायलॉग मारतालो कसले कसले. सो म्हाका दिसता हें खंय तरी पिक्चरान हांकां कॉल बी येयला आसतलो. कळ्ळें न्हू? सो तो जेन्ना सांगता की आपणें बेंच खंय घरा कडेन ते सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिवपाक दवरलेले. आतां 2 वर्सां जालीं जाल्यार हांव ताका विचारपाक सोदतां 18 वर्सां जालीं ही जी सेल्फ हेल्प ग्रुपाची मिटींग जी जाता पळय ती म्हाजी घरान जाता म्हाज्या.
म्हाजे स्वताचे घरान जाता तेन्ना कांय हेज्योय फॅमिलीचे मेंबर आसा त्या हितून ग्रुपान, जाल्यार तुका एकूय दीस कित्याक दिसलें ना ही मिटींग तुजी दारान घेवची म्हणून? तेन्ना तूं खंय आसलेलो? हें तुवें आयज क्लियर करपाची गरज आसा. लोकांक फटयनाका. दुसरो तो म्हणटा हांवें वचोन तेजे घरा कडेन खंय फोटो काडलो बेंचाचो आनी आपल्याक डिफेम करपाचो प्रयत्न केलो. ताका एकूच सांगता, तुज्या घराचो फोटो हांवें काडूना. हांवें जो एलिगेशन केल्लें जे बेंच मिसींग आसा म्हणून त्या बेंचाचो फोटो काडलेलो हांवें. आनी जो तूं सांगता पळय लिपोन फोटो काडलो म्हणून तो लिपोन काडूना. ते तुजी घर दिसची न्हू म्हणून हांवें तो फोटो काडलेलो. आनी काल जेन्ना प्रेसाक तुवें सांगलें पळय तेन्ना तुवें सांगलां तें घर आपलें म्हणून. हांवें खंयच मेन्शन करूं नासलेलें तें तुजी घर म्हणून. हेजेर तूंच सांगलां आनी तूंच हांगा फॉल्टी जाल्लो आसा की हें घर आपलें म्हणून. हांवें तुजें घर दिसची न्हू, तुजी बदनामी जावची न्हू म्हणून हांवें तो फाटल्याच्यान काडलेलो आनी फक्त बेंचाचोच काडलेलो. हें तुका हांव सांगपाक सोदतां. तिसरी तो म्हणटा की जे बेंच खंय तेका समाधान जालो, तो मना आसा सुखी जालो खंय तो ते बेंच खंय बरे जाग्यार पावले. आतां एक विचारपाक सोदतां, आमचे माडेल जे गणपतीचें देवूळ आसा तें आतां येयलें काल येयलें थंय बरो जागो तो काल कळ्ळो ताका? दुसरो म्हणटा तो आमचे जे कपेल थंय तेणें एक बेंच दवरला, तेंय कपेल काल येयलें. हें तुवें तेणें लोकांक सांगपाची गरज आसा. आमच्या नागनाथाच्या देवळा कडेन एक दवरला, तेंय देवूळ काल येयलें. हे बरी जागे म्हणटा काल कळ्ळें. हेंय लोकांक मातसो क्लियर कर. तेजे मागीर तो म्हणटा हांवें आमच्या क्लबाचें नांव घेतलें आनी क्लबाचें खंय गांवचें नांव सगळ्या हें केलें. जाल्यार ताका सांगपाक सोदता हांव अभिमानान सांगता, अभिमानान हांवें म्हाज्या क्लबाक म्हाज्या गव्हर्मेंटाचें बेनिफीट मेळना म्हणून हांवें रोख ठोकपणे सांगलें लोकां मुखार आनी एक गोंयभर पावयलें. म्हाका अभिमान आसा म्हाज्या क्लबाचें, हांवें बऱ्या खातीर नांव घेतलें म्हणून. हो जो मनीस जो सांगता हे बेंच आपूण खंयी दवरलेले जाल्यार थंय म्हणटा हो बाटली दिश्टी पडटा आसलेल्यो. आतां ह्या लोकांनी एक विचारपाची गरज आसा आनी लोकांक सांगपाची गरज आसा हेणें इतले दीस आमच्या गांवांत धड्यार कसली बाटली पळयल्यात. ह्यो बाटल्यो कसल्यो बाटल्यो ह्यो लोकांक मातश्यो क्लियर कर. तुका खंय दिसता त्यो. आयज हे पयलीं आमचे झेडपी फंडाच्यान जे जे बेंच दिल्ले जे आमचे क्लबा कडेन एक आसलेलो, जावं ते आतां गणेश देवूळ आसा थंय आसलेलो, नागनाथा देवूळ आसलें थंय तेणें कितली बाटली पळयल्ल्यो हेजे पयलीं त्योय लोकांक क्लियर करपाक जाय. हांव म्हणटा ही जी तूं बाटल्यो ज्यो करून उलयता पळय त्या बाटल्यांनी तुजो गांव वयर सरतलो काय तुजें गांवचें नांव वयर काडपाची हो प्रयत्न तुजो. हेंय लोकांक तूं आयज मातसो क्लियर कर. आनी एक दुसरो तो एक उलयलो की गोल आनी माल कितें तरी करतालो. जाल्यार ताका सांगपाक सोदता हांव हो गोल आनी ते कसले म्हाल पळय ते तूं घेवन भोंवता पळय म्हालां त्या कोण खंयची म्हाल आहा पळय ती तुज्या वांगडा तांकां घेवन भोंवता पळय तुमी सगळे ते म्हाल आख्खी सावड्डेकारांक खबर आहा तुमी म्हाल खंयची घेवन भोंवता ते सगळ्यांक खबर आहा. तुमचे कडेन खंयचे म्हाला कडेन तुमची सेटिंग आसा ते म्हाल सगळ्यांक खबर आसा आनी तेंची नांव सकट तुमकां जाय जाल्यार हांव दिवपाकूय रेडी आसा. कळ्ळें न्हू? सो तूं तें माल आनी हें करून तें पर्सनल एलिगेशन म्हाजेर करनाका. तुजी कापास्ता जाल्यार हें कर. तुमकां आतां हें सगळ्यांक इतलें सांगता जे तुमी जी एलिगेशनां केल्या पळय ती तुमी शिस्तीन करात. तुमकां जेन्ना हो पंच जो शशिकांत जो सांगता आपल्याक खंय बेंच खंय आपल्याक मांडार मागलेले, आपल्याक खंय ते कपेलाच्या अध्यक्षान मागलेले म्हणून सांगता तो. आनी ते बायलांनी खंय चलत वयता त्या बायलांनी आमकां बसपाकूय लागून मागले. आरे तेणी मागलेले जाल्यार तूं इतले दीस खंय न्हिदलेलो तांकां दिवपाक? खंय न्हिदलेलो तूं? हांव तुमकां आयज त्या बेंचाची परिस्थिती सांगता. त्या मनशान दाखयला की बेंच खंय तो सेफ दवरले तेणें सांबाळून. हे पळय वेल्डिंग मारून दवरलेले बेंच, दोके मोडलेले. हे बेंच तेणी सेफ दवरलेले खंय. दुसरो पळय आतां सकाळीं पेंटींग चालू आसा ह्या बेंचांचेर. विलेज पंचायत म्हणून नांवां म्हणल्यार तुमी नांवां घालनासतना हें घरा कडेन म्हणलें कितें दवरलेले? मागीर तुमचे पर्सनल म्हणून दाखोवपाक दवरलेले नांव घालनासतना हेंय लोकांक क्लियर करा आयज. जी तुमी हांगा फोटिंगपणां काल केल्या पळय एक तर तुमी स्वताक एक्सपोज जाल्ले आसात. तुमी जेन्ना थंय बसले पळय थंय तुमी दाखयलें की तुमी कोण कोण ह्या स्कॅमान इनवॉल्व आसात. सो हे जो स्कॅम आसा हो तुमी सगळ्यांनी मेळोन केल्लो आसा आनी हितून सगळे तुमी इनवॉल्व आसा. परत एकदां तुमचेर एलिगेशन करता की हो स्कॅम मोठो स्कॅम आसा आनी तुमकां हांव म्हाजे कडेन आनिकूय व्हडली स्कॅम आसा ते तुमकां आतां रोखडे सगळे तुमचे एक्सपोज जायत रावतले.
कळ्ळें न्हू. आनी तुमी जी पर्सनल एलिगेशन केलें म्हणून तूं हांव भिवचो न्हू मनीस. एकूच सांगता, म्हाजें कितें चलता तें सगळें लिगल चलता आनी हांवें केन्ना कसलो इल्लिगल 2 नंबर धंदो करूना आनी केन्ना करपाना. तुमचे भशेन गव्हर्मेंट लँड ऑक्युपाय करूना. हें कोणें कोणें केल्या पळय सगळ्यांची पळय फायल आसा म्हाजे कडेन. ते पंचाक जो चड उलयतालो संजयाक ताका सांगपा सोदता, तूं बाकीच्या जे सांगता पळय म्हाका रिस्पेक्ट करपा शिकपाचो, हें शिकपाचो, तूं पयलीं तुज्या गांवच्या लोकांचो रिस्पेक्ट करपा शीक. तो गांव जो फोडलो पळय तुवें त्या बंधाऱ्याचेर गांवांत झगडी पेटयल्या पळय त्यो पयलीं सारकी कर. गांव भावां मदीं झगडी लायल्या पळय त्यो सारकी करपाची गरज आसा. तूं इती दुसऱ्यांक सांगनाका. आनी तुमची जी म्हाजी जी शिक्षणाची लायकी काडटाली पळय ती शिक्षणाची तुमची कितें लायकी आहा पळय ती तुमी सगळ्यांक दाखयल्ली आसा. आनी हीच तुमची लायकी आनी आतां हीच तुमची लायकी तुमकां सगळो लोक दाखयतलो हें मुखार. कळ्ळें. आनी एक इशू जो तेणी म्हाजेर सामकें व्हडलें एलिगेशन केलां की डेप्युटी सरपंच जावं हो आमचो शेषकांत आनी हो संजय हे तिगांनी मेळोन म्हाजेर एक एलिगेशन केलां म्हाजेर डिफेमेशन घालता म्हणून की हांवें खंय सरपंच बाथरुमां वयता आसतना तिजे खंय हें काडलें, तिका हॅरेस केली म्हणून. जाल्यार हांव ते सगळ्या डेप्युटी सरपंचाक आनी ह्या सगळ्या पंचांक विचारूंक सोदतां, तुमी जे सांगता पळय जाल्यार ह्या बाथरुमांक हो डेप्युटी सरपंच कितें करतालो ते लोकांक आतां तुमी सांगा. जर ती सरपंच बाथरुमाक गेल्ली जाल्यार हो बाथरुमां हे डेप्युटी सरपंच बी कितें करताले थंय तें सांगा. हांव तुमकां एकूच क्लियर करपाक सोदतां, ही जी शेड आसा ती शेड इज अ गार्बेज सेग्रिगेशन शेड. ही मान्य जाल्ली आसा, एक पंचायतीचो फंड येयल्लो आसा गार्बेज सेग्रिगेशन शेड म्हणून. आनी तुमी थंय बाथरूम जेन्ना सरपंच सांगता आपूण फोनार उलोवपाक गेल्ली म्हणून आनी हे जे सायडी बसले हे चमचे जे सांगतात आमी बाथरुमाक गेल्ली म्हणून, हेंका कोणें सांगलें ती बाथरुमाक गेल्ली म्हणून. आयज ह्या सरपंचान हेंचेर डिफेमेशन केस घालपाची गरज आसा. आनी हे जे म्हाका सांगता पळय बायलांचो आदर ना म्हणून, हेंकां खंयच्या खंयच्या बायलांचो आदर करता हे पळय हे सगळे लोकांक खबर आहा हे कितले बायलांचो आदर करता ते. तुमी म्हाका सांगपाची गरज ना खंयच्या बायलांचो आदर करपाचो आनी कितें करपाचो म्हणून. कळ्ळें न्हू. ती बायल मनीस म्हाकाय खबर आसा, पूण ती पंचायती आसतना ती सरपंच ती रिस्पॉन्सिबल मनीस म्हणून हांवें विचारलां आनी तिका पंचायत प्रिमायसिसान विचारलां. जाल्यार हेजेर हांव मागतां की तुमी आतां ते सरपंचाची चूक मागात, म्हाजीय चूक मागात की तुमी फेक एलिगेशन केलें म्हणून, आनी ह्या सगळ्या बायलांचीय तुमी चूक मागात आतां, आनी ह्या सगळ्या लोकांची चूक मागात.